सगळ्यांत पहिली सगळ्यांक विश करता विवा सांजाव आणि आयज आम्ही सध्या आसा शिवोली हांगासर फर्नांडीस वाड्यार. आणि जेन्ना आम्ही गोय म्हणटा तेन्ना खरें गोय आमकां हिंटरलँड हांगासर पळोवपाक मेळटा. द कल्चर ओवर हियर अँड दी फेस्टिवल्स आणि खरें एक्चराचे जर आम्ही उदाहरण दीत जाल्यार गोय इज द रायट एग्जाम्पल आमच्या खातीर, पुराय भारता खातीर. सो आम्ही फर्नांडीस वाड्यार आसा उदळच्यान. हांगासर आम्ही फेस्टिवल जे सेलिब्रेट करता आमच्या बरोबर फर्नांडीस बाबा आसा सर आंतोनियो डिसोजा सॉरी. सो सगळ्यांत पयली जे हांगासर फेस्टिवल जाता ट्रॅडिशनल पद्दतीन जाता, तुमचे जायते हांगासर आमी एक्टिविटीज पळयल्यो जे जातात हांगासर, रिच्युअल्स जातात, कितें आसा सगळें? हे बेसिकली आमी हे जे कॉपेल हा हे आमचे कॉपेल आमच्या प्रोफेट हा सांजिवांव बातिस्ताच्या आयज जल्माचो दीस तो जावन आसलो. आमचो सरवंडर संवसार सरवंडर जेजू क्रिस्त येवपाचो तेची वाट तयार करपाक तो आसलो आनी तो बावतीन जितालो नोईंत इज्रायल जॉर्दनांक. म्हणून ते बाबतीन आमी हो सांजाव मनयतात आनी हांगा आमी सांजाव मनयतात तो आमच्या वाड्याचो लोक घेवन वाडयतात. लोक जशे भाशेन आमचे जे भाशेन ऑर्गेनीक कहें म्हणटा आमी ते भाशेन हांगासर कमर्शलायजेशन म्हणटा ते बिलकूल कांयच ना आनी आमकां ते नाकाय. आनी दुसरी म्हणटा ती भेपदिकाय पद्दतीन आमची कांय ना. कोण सोरो पियेतात आनी कितें करतात तसलें कांयच ना. हीं घुमटां जीं वाजयतात कांसाय वाजयतात ते आमच्या बिटार. आमी घोडेक त्या तालार वाजोवंक ना जायत पूण ते उमेदीन आमी वाजयत येयल्यात. ते आमी जे आमच्या पांय मायनी करून दिल्लेले आमी ते चलयत आयल्यात, आयज पर्यंत येयल्यात. आतां ह्या फुड्याची फुडली पिणकी आसा तेंच्यांनी तशेंच करचें म्हणून आमी मागतात. दुसरें म्हणल्यार हांगासर पयलें आमचें आयज सकाळी फुडें मीस जालां. आमचो पादवीकार फादर सुकूर मेंडिसान मीस आमचें भेटयला सांजिवांचे पातीस. तेजे उपरांत हें आमचो ट्रॅडिशनल जे थोडे माध्यमान म्हणलेले भाशेन व्हडलें हें करून न्हू आमी दिसचें दिसूच कितें आसा कितलें करून खुशालकाय एकामेकाचे. दुसरो म्हणल्यार तो दुसरे सायडीचो वाडो आमचो बावण वाडो आहा आनी आमचो फर्नांडीस वाडो आहा. दोनूय आमी मिक्स जातात. ते घोडे म्हणून घालून येता म्हणटात. घोडे म्हणजे एक हॉसच कोय ते आमी चुट्टांचे ते करतात. भुरगे नाचतात. बेसिकली तेका आमी एक प्रोसेशन घे म्हणटात. त्या कॉपेलांसान येता बामणवाड्याचे कॉपेलांसान आनी आमच्या हे सायडीकसान त्या घुमटाच्या तालाचेर आनी मागीर त्या हेचेर वाजोवप. दोनूय मिक्स जावप एकामेकाक विश करप सांजवांची परबी म्हणप. हांगा मागीर रोजार करप कॉपेलाशीन आनी मागीर आमी ते एक उडी मारप. उडी मारप म्हणजे एक भुरगो आवयच्या कुसून जाम मारता पळय ते सिंबलायज करता. तेचे वयर आनी सांजवांचे म्हणटा ते कांय ना. हें बेसिकली हें सिंबलायज करता इतलेंच. म्हणटा ती उडी मारतात. थंय आमी कितें आसा ते करतात इल्लेशें रोजार करतात परत येतात आनी ह्या कॉपेलाशी येवन आमचे देवा लागीं मागतात. बरे भाशेन आमचें सगळें जाल्लें आमकां सांग फुडल्या वर्सा आमकां हे भाशेन करपाक दिवपाचें. पूण हांगा बेबदी कांय सूर मार सोरो मार कांय सांग ही आमी सेलिब्रेट आतां जाली. म्हाका 55 इयर्स हांव 55 वर्सां जालें. ल्हानपणार आमचे पांय मांय करताले. आमी 4-5 वर्साचे आसले तेन्ना इल्लेशें कॉपेल आसलें. ते हेचो पांय आसलो. होय आमचो सिनियर मोस्ट आमचो गिलबर्ट आनी हे उरलेले वांगडे आहा रेमंड आहा लिकार्ड आहा आमचो तियो आहा हो लॅवीन आहात हे सगळे आमच्या पांय मायनी करून दिले तेन्ना ते थोडे. पूण आमचो गांवचो लोक मागीर आतां दुसरें म्हणल्यार सांजांची परब म्हणटा ती बेसिकली कोण एक व्हंकल न्हवरो न्हय काजार जाता ती एक दाली दिता. दाली म्हणजे बेसिकली आमचे बास्केट ऑफ फ्रुट्स डिफरंट फ्रुट्स सिजनल फ्रुट्स आं आनी एक बॉटल ऑफ वायन दीत घोडे कोणी तो इल्लोसो वायन पिवप. तेचे वयर आनी तुका हांगा कांय दिसी पडचें ना. तशेंच कोण एक नवें घर बांदता तोय आपली एक दाली भेटयता फ्रेश फ्रुट्स बास्केट मिक्स फ्रुट्स सिजनल फ्रुट्स आनी ते. आनी तसोच जेन्ना कोणाक भुरगें जालें नेहा जोडपाक एक भुरगें जालें ती दाली भेटयताच. ही आमची ट्रॅडिशन जे आमच्या पुर्वजांनी करून दवरलेलें आहा ती तेच माध्यमान आमी हें करता. तेचे वयर आमी करिना कमर्शलायजेशन म्हणटा ते बिलकूल आमी ना. हें आमी करीच येयलेले आहात आदिसान आनी ह्या फुडें आमी करतले जो मेरेन ह्या संवसारान देवान आमकां धरून सोर तितलेंच.
यार विवाह सांजो काट जानतान देव बरें करूं म्हणटा आनी आमची अंदुनीत सांज जुवांची पर बातिस्ताची परब तुमकां आवडटा की आमचें सोंजां करप म्हणजे एक ट्रेडिशनल ज्या आदल्यांनी आमकां हें ट्रेडिशनल दाखयलेलें आयज आमी तें भुरग्यांक घेवन फुडें वेतात आनी हेच्या फुडें ह्या भुरग्यांनी आमी कितें दाखयतात तें ट्रेडिशनल परंपरा आमची चालूच दवरची म्हूण ही आमची एक मागणी आमची एक सुचना तांकां आनी गांवगांवांनी भोंवताना आमकां जायतो लोक येवकार दिता आमच्या गांवच्या वाड्यांतले लोक सगळे आमकां येवकार दिता एकदम बरें दिसता आनी आमकां होले पातोड्यो आनी सान्नां अशें वाडटात तेन्ना आमकां उमेद कशी दिसता आनी आमी बांयंत बी उडी मानय आमी गारगारांनी भोंवताय आनी आमगे गारगार कांत्र म्हूण लोकां आमी खुशाल दवरताय हेस्ता निमित प्रोग्राम सांजचो आमचो इगोजी कोळे समुदाय एकोडाची सांजा सो आमी सगळे मागीर हिंगसो काबार जातरी हिंगसो पुरसां आमगे इगोजी कोयतले सो आमगे सेलिब्रेशन समुदायाचे मागीर आमगे एका इगोजको विवाह सांजाव विवाह युनायटेड बॉयज ऑफ बेनावलीम मात चड हुशभोगता आमगेले क्लाबा भुरगे सोंजांव क्रिसमस न्यू इयर कार्नुवाला सदांच उमेदीन गोंयचे हेस्त करपाक गेट टुगेदर जाता दोन दुकुसोण ही एक आमकां देवान देंडिल्या बाणालकारांक एकवट करपाक one shot.